आसा आनी दिल्ली पुलिसांचे तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार हे कशे बॅरेक लायिल्ले आसता. म्हाका अशें तुमी दिल्ली येयले न्ही, सबंद पुलिसांचे न्ही अशेंच तेंचे न्ही हे आसा. आनी गोंयान तुमकां खबर आसा न्ही कशे ते कॅसिनोचे बिसिनोचे एडवर्टायज करता. पळया, ही म्हणटा पुलिसांची रीत, क्रायम करपाचे, क्रायम पळोवपाचे, क्रायम कोण हे करता तेजे लक्ष घालपाचे, हे पुलिसांचे काम. आणि हे पुलीस अशा रितीने हे करता. सगळ्याकडे दिल्ली असे बॅरिकेड लायिल्ले आसा, पण दिल्ली पुलीस अशें म्हणून बरयल्ल्या. दिल्ली पुलीस अशें म्हणून यांचे सगळ्याकडे हे बोर्ड आसा. आणि गोंयान कितें आहा अशा रितीने कॅसिनोची एडवर्टायज करपाक रस्त्याक लावचे पडटा. तुमकां आमी दाखयले की दिल्लीन कशा रितीने फक्त पुलिसाचेच नाव, पुलिसाचे हे दिल्ली पुलीस अशें जाता. गोंयान स्टॉप फॉर चॅकिंग आनी कॅसिनोचें नाव बरयलां आनी तेजो फुल एड्रेस पळया तुमी कशा रितीन घातला. हे आमच्या गोंयान अशें दिसता. आमी जुगार खेळटात, कॅसिनो खेळटात, ह्या लोकांक आमी प्रोत्साहन दितात अशें दिसता. तारखेक आमी एक लेटर दिला एका चीफ मिनिस्टराक, तशेंच डीजीक दिला आनी ट्राफिक ऑफ हेजेर लागून ट्राफिक ऑफ SP आहा तेका आमी लेटर दिला. आमी लेटर दिला कित्याक जाल्यार तुमकां खबर आसा प्रत्येक बोर्डाचेर न्ही कॅसिनोचो बोर्ड बॅरिकेड पळय न्हू, तेका सगळे कडेन कॅसिनो आसा. हालींच हांव दिल्ली गेल्ले आनी आमी तुमकां व्हिडिओ दाखयले. त्या व्हिडिओ सगळे आमी दिल्ली पळयल्या की दिल्ली पुलीस अशेंच तेंचे सगळे ब्रँड आसात. आनी इन गोवा प्रत्येक जाग्यार देवळान म्हण नाका, चर्ची कडेन म्हण नाका, मस्जिदा कडेन म्हणा, रोड क्रॉसिंग म्हणून सांगा, रोड ब्लॉकिंग म्हणून सांगा, सगळे कडेन कॅसिनो पण कॅसिनोचो सरकार जेन्ना तेका मान्यता दिता, तेका NOC दिता, तेका परमिशन दिता, जाल्यार आमी पब्लिकांनी कितें म्हणपाचें आहा. कित्याक सरकार जर चलोवपाची आसा, खंय तरी सरकाराक इन्कम जाय म्हणून सरकार तेका परमिशन दिता आणि त्या इन्कमान कोट्यांनी ते लोक हांगा जोडटा. तशेंच ते लोक गव्हर्मेंटाक टॅक्सूय फारीक करता आनी थंयसून खंय तरी गव्हर्मेंटाचें रीण फारीक जाता जावं आनी कितें जाता अशें म्हणून हें आसा. ओके, बरी गजाल. आता सरकारान परत 27 पर्यंत तांकां परमिशन दिल्लें आसा. म्हाका त्या बाबतीन विरोध ना, पण आमच्या गोवाची संस्कृती ही कितें आसा. पयलीं न्ही हेतून गांवांत जत्रा जर जाताले, गडगडे जर खेळटाले, पुलीस थंय वचून बंद घालताले. त्या वेळार तुम्ही बंद घालते. आजूय जर गांवांत जत्रेच्या वेळार जर गडगडे जाता जायत, पुलिसाक जर कळोंक ना, पुलीस थंय रेड मारता, जावं मोटक्याक तुमी रेड मारता, मोटको तुमकां दिता, तर येदो व्हडलो बिझनेस हो कॅसिनोचो चलता. येदे व्हडले एडवर्टायज बिडवटा. गव्हर्मेंटाचे हे करता कितें म्हणजे पब्लिसिटी करता आनी पब्लिसिटी करूंक दिता तर दिता. कोणाक दिता? पुलीस डिपार्टमेंटाक. म्हाका तुमी सांगा, पुलीस डिपार्टमेंटाक पब्लिश करून जाता जो क्रायम आडयता, क्रायम करपाक दिना, अशा मनशाकूच तुमची तेजी पब्लिसिटी करपाक दिता. जाल्यार तुमी गोंयचे, हांवें तेतून मागणें केलां की तेतून गोंयचे कितें तरी तुमी देवळां आसा, जावं महालक्ष्मीचें देवूळ आसा, फातर्प्याचें देवूळ आसा, जावं धबधबो आसा, जावं आनी कितें आसा, गोंयान बिचीस आसा, असले कितें तरी बरे बरे फोटो काडा. आनी गोंयान गव्हर्मेंटान कितें तरी फॅसिलिटी केला. गोव्याचें सिंबॉल कितें आसा, गोंय कितें करता, गोवाचें सरकार कितें करता, हे तुमी दाखया. हे कॅसिनो बिसिनो आमचे कल्चर न्हू. लोक उलयतात मागीर कितें म्हणून, गोवा में बिंदास येणार आहे कॅसिनो का एडवर्टायज, गोवा तो बिंदास चलताय म्हणटा. तुमकां सांगता, आमचे हेकाच लागून हांवें तांकां लेटर दिला. चीफ मिनिस्टर सांगला तुमी तांकां स्वता व्हडले व्हडले बोर्ड घालून न्ही, एअरपोर्टाच्या भायर पळयल्यार थंय तेंचो कॅसिनोचो बोर्ड आसा, बरें आसा. ते तेंचे प्रायवेट घेवन ते लोक बोर्ड करता, ओके. पण रस्तो आडयतात थंय, देवळा कडेन आडयतात थंय, रोडा बिचार हांगा कदंबा बस स्टँडार पडा, इस्कॉला कडेन पडा. भुरगो आवयक विचारता, मम्मी हे कितें कॅसिनो म्हटल्यार कितें मम्मी, डॅडी हे कॅसिनो म्हटल्यार कितें. भुरग्याक आमी कितें सांगपाचें.
भुरग्यांक आवय बापायन कितें सांगपाचें म्हणजे जल्माक येता तेंची उदरगत करपाची सोडून आमी तांकां कॅसिनोचो अभ्यास दिवया काय कितें म्हणून आमचे मागणे आसा. आमी मागणे केला चीफ मिनिस्टरा कडेन की सांगला तांकां की हे कॅसिनोचो बोर्ड आसा तो सगळो काडा. दिल्ली कशे जशे फक्त गोवा पुलीस म्हणून तशें घाला. तांकां तेंच्यांनी दिवनी तुमकां तशे बॅनर. खंयचे तरी बऱ्या कंपनीचे गोंयान कंपनी आसा म्हणून दिया, त्या कंपनीची घेया, एपलाची एडवर्टायज दिया आनी खंयच्या वखदाची एडवर्टायज दिया. हांगा जी कंपनी आसा तेंची एडवर्टायज दिया. आमची उदरगत कितें आसा ती दाखया. तुमी असले कॅसिनो बिसून दाखोवन तुमी आमकां कितें म्हणटा. आणि हेकाच लागून आम्ही लेटर दिला, डीजीकूय कळयला, ट्रॅफिक एसपीकूय कळयला आणि तांकां दाखयला आमी की कशा रितीनी आमच्या गोंयाचे नांव बदनाम जाता, आमचे कल्चर बदनाम जाता आणि हे कल्चर आमचे न्हू अशें म्हणून आमी तेतून दाखोवन. जाल्यार वो आतां सगळे जगाभर पसरला की कॅसिनो हब जाला म्हणून गोंयान. हय पळय कितें आसा, हो पयलीं नेपाळकाराचो धंदो. नेपाळा बिंदास पयलीं कॅसिनो चलताले आणि हळूहळू तो गोंयान येयलो. तो मागीर खंयच्या पार्टीन दवरलो, मागीर कंटिन्यू ह्या पार्टीन केलो, तें आमकां हें पडोवंक नसोना. खंय तरी म्हणून बिझनस कोण करता जाय जाल्यार बिझनस जर करूंक दिता जाय. तेंच्यांनी आज आमची उदकां घाण केल्या म्हणजे दर्यो सगळो घाण, सगळ्या वाटेन घाण. तेंचो कचरो खंय वता, कितें वयता तें ना. गोंयाची जर थंयसर कामाक भुरगीं आसा जाल्यार तांकां पगार सामको कमी आणि भायरची कोण खंयची भुरगीं तेंच्यांनी हाडून मणिपुरी आसा, राजस्थानी आसा, कोण चेडवां हाडून दवरली, दिल्लीची आसा, बॉम्बेची आसा, त्या लोकांक पगार थंय वाडलेलो आसा. बाउन्सर आसा तांकां सुद्दां गोंयच्या लोकांक आसा कमी आसा. ते म्हाका तेज्या बद्दल उलोवपाचें ना. कित्याक म्हजें म्हणणें आसा की त्या कॅसिनोचे एडवर्टायज तेणें स्वता करूनी, व्हडले व्हडले बॅनर घेवनी तशी एडवर्टायज करूनी. ते प्रत्येक बॅरिकेड्साचे नाका आमकां नाका ना, ते इस्कॉला कडेन नाका, चर्ची कडेन नाका, खंय आमकां म्हणजे आमचे कल्चर पिड्ड्यार करपाक नाका. तेजो धंदो आसा तेणें तेज्या हेजे कडेन लावपाचें. तेणें अख्खे पणजी काबार केले तेणें, जाल्यार तुमी तेजी एडवर्टायज करून आमकां आनी कॉलेप्स करता तुमी. हांव अशें म्हणटा की फाल्यां लोकांक आमी दाखोवंक कितें सोदता की आमी अशे जुगारी, आमी असले क्रायम करीत आसा, जाल्यार आमी ते ड्रग्स कित्याक धरता, जाल्यार ते आमी सोरो पिता म्हणून तांकां कित्याक करता, जाल्यार मटको आमी कित्याक धरता, मटको बी धरता आमी. आणि गांवांनी जे जत्रा जाता त्या वेळार जर गडगडो जाता तो कित्याक आमी बंद करता अशें म्हणून येता न्ही. आमचें म्हणणें आसा कायदो सगळ्यांक आसूनी तेंची एडवर्टायज करपाची, पुलिसाचे चॅकिंग फॉर पुलीस, गोवा पुलीस अशें म्हणून तेच्या कॅसिनो वांगडा वयल्या सायडीन ते बरयल्ले आसा. आमी हालींच ओल्ड गोवा पुलीस हेका लागून फेस्ताक लागून आमी व्हिडिओ केल्लो तेन्ना आमी दाखयल्लें की बंद करा हे सगळें म्हणून, की असले करूं नाका म्हणून. आमचे मागणे आसा आणि ऑलरेडी आमी व्हिडिओ आमी दाखयता आतां. तो व्हिडिओ वांगडा तुमी पळयात दिल्ली पुलीस कशें वागता आणि गोवा पुलीस कशें वागता. देव बरें.